पयलीं मातयेचो मोल्ड घालचें पडटा. ओके. मागीर पीओपीचो काडटा आनी मागीर पेपराचेर काडटा. ओके. सो कोण जशी मागणी करता तशें तुमी ते आनी कंपिटिशनाक जाल्यार आमी फायबरची काडून दिता. ओके. मागीर एक मोळे करपाक तुमकां मोल्ड जर आसत जाल्यार तो मातयेचो आकार करचे पूण आनी मागीर तो पेपराचो हे कसले आसा तो फायबराचो कितलो टायम लागता? कमीत कमी 4 दीस तरी लागता. 4 दीस लागता. 4 दीस. आणि म्हणजे घेवपाक आतां लोक आतां तुमी पळयले इतले मोळी केल्या कितल्या टायमान केन्ना येतात लोक? दसरो काबार जालो काय ना लोक मोळे घेवपाक येता. ओके. सो आतां तुमकां कितले आयल्यात अजून पर्यंत? कमी 40 सुमार येयले. 40. आणि तुमचे हातून आमचे तुमी काम करतात हांगा जातले तुमचे कडेन? जातले. ओके. आणि हो तुमी जो हे करतात जो बिझनस आसा हो तुमचो मोळे करपाचो हो केन्ना पासून स्टार्ट आसा? खूब वर्सां जालीं. म्हाका आतां 40 वर्सां जालीं. 60 वर्सां जालीं. म्हाका तरी हांगासर 35 वर्सां जालीं. हां. हांव पेंटिंग करता. ओके. 35 वर्सां हे तुमचो आवड काय तुमी? ना म्हाका पयलीं पेंटिंग संवय आहा. पेंटिंग गणपती करता बी चालू आसता तें काम. पण हे आता तुम्ही कितले पेंटिंग आता कितली याच्यात असा तयार करपाक कितलो टाइम लागलो हे? टायम खूप लागता आमकां. एक म्हयनो सारको वयता. म्हयनोभर पयलीं तुमी लागता हे सगळे मोवाळे करपाक आनी मागीर पेंटिंग करपाक. आता डिमांड कमी आसा काय वाडलेलो आसा? ना डिमांड खूप आसता पूण तें काम जायना. मॅन पॉवराक लागून कमी आता. मॅन पॉवर कमी आहा मातसो. पहिले गो करतालो. ओके. आता चलो करता. आता हे सगळे चलो पळयता. गिरीश पिंगे हय तो करता. म्हणजे आनी अशें आमी कोणी भुरगीं आपयता बसोवप कामाक. हय. आनी काम हे करून आमी भुरगीं बसयता तांकां दाखयता तांकां सारकी प्रॅक्टीस करता करपाक. बाकीचे सगळे आमी करून दिता. हय. आनी मागीर आमी बसता सगळीं जाणां घरांतलीं चलो सून आमी सगळीं हय सगळीं बसता आनी करता. आणि कोणी आमकां ऑर्डरूय दिता. हय वर्साचे आसा ते पयलीं बसून. कितली हे म्हणटा पळय आता वर्सान वर्स वाडत वयता. वर्सान वर्स वाडत वता. नरकासूर जसं तुम्ही नरकासूर मोवाळे करता नरकासूर करता धाकटे नरकासूर करतात. मागीर आकाश कंदील करतात. आकाश कंदील करतात. हेतून गेल्यापेक्षा ह्या वर्सा वाडत वयता. ना आता कमी केले. कमी झाले. कमी केले म्हणजे प्रत्येक कडे करतात न्ही त्या कारणान कितें जाता मागीर उरता. उरले म्हणजे मागीर आमकां ते आंगार पडटा न्ही. आता कमी खूब पयलीं पेक्षा खूब कमी केला. हय तोंडाय कमी केल्या म्हणजे नरकासुराची आनी आकाशदिवे कमी केल्या. म्हणजे अशें लक्षान गांवाचे आयले की आमी आकाशदिवे करचे म्हणून. आनी ताणें स्वता पट्टे हाडून पयलीं आपूण स्वता केले आकाशदिवे. आनी मागीर ताणें एका मेस्ताक धरलो आनी ताका दाखयले सायज दाखयली कशें करपाचें तें दाखयलें. ताका पट्टे हाडून दिल्यो आनी ताका दाखयलें. आतां तो वेळे बसून आमकां तोच करून दिता. पयलीं बापूय दितालो आतां चलो ताजो दिता. हय तो आमकां करून आमी करून घेता. फ्रेम करून विकती घेता. आवड म्हणून केले. आवड म्हणून केले. हय मागीर तो व्यवसाय जालो. हय.